हे सरकारान आणि हे एनडीएचे अलायन्सान जे देशाचे सगळ्यात व्हडले अलायन्स अशें म्हणटात, हे अलायन्साचे यंगस्ट मेंबर आमी तांचे बरोबर आसा. अशें खूब जाण ह्या दिसांनी हांगा थंय जॉईन जायत रावतात, म्हणटात की दीस इज माय ओरिजिनल होम, दीस इज माय होम कमींग अशें मागीर म्हणप आसता. आमी तशें होम आमचें विसरूंक ना, आमी आहा थंय आहा. आनी हांगा आमी ह्या पक्षाक, भारतीय जनता पक्षाचो मनोहर पर्रीकार सरकार आमी सपोर्ट कित्याक केलो आनी हे करून आमकां आनी लोकांक कितें फायदो जालो. हे सरकारान आनी हे एनडीएचे अलायन्सान जे देशाचे सगळ्यात व्हडले अलायन्स अशें म्हणटात, हे अलायन्साचे यंगस्ट मेंबर आमी तांचे बरोबर आसा. हो एनडीए अलायन्स सरकारान जॉईन जावपाचें डिसिजन बरें कठीण आशिल्लें, तितलें सोंपें नाशिल्लें. आमी हे बीजेपीक सपोर्ट कित्याक केलो? बीजेपीक आमी इतल्या खातीर सपोर्ट केलो की आमी जे फातर्डेकार, हांव फातर्डेचो लोकप्रतिनिधी, जे आमकां एक एस्पिरेशनां आसतात, आमचे मनान एक काळजान आमची स्वप्नां आहा, ही स्वप्नां साकार करपाक आनी जी साश्टीकारान इतल्या वर्सां काँग्रेसीन मिल्क केली ती जावंकूच पावूंक ना, असलीं कामां करपा खातीर आमी ह्या सरकारान भितर सरिल्ले आहा.